मॉडर्न ओ आधुनीक टॅक्नॉलॉजीक लागून मॅजिकल बियॉन्ड इमॅजिनेशन म्हणल्यार आमचे कल्पने भायर जादवा सारक्यो घडण्यो आयज काल संवसारांत दिसून येतात. अंतराळारसून अख्ख्या जगांत ते आमच्या भारत देशांत पर्यंत आधुनीक टॅक्नॉलॉजींचेर आदारलेली नवलां आमकां दिसतात. ह्या सगळ्या टॅक्नॉलॉजींक कनेक्ट आनी कंट्रोल करपी अशी इंटरनेट आनी कंप्युटर टॅक्नॉलॉजी, जाका आमी इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी ओ IT म्हणटा, हिचो हे मॅजिकेंत आनी नवलांनी व्हडलो हात आसा, जाका लागून गेल्या 30 ते 40 वर्सांनी पळोवंक नासली तसली उदरगत आख्ख्या संवसाराक दिश्टी पडल्या. गेल्या 25 वर्सांनी आमचो देश ITच्या जगांत एक सुपर पॉवर जालो आनी हें घडून हाडपाक लाखांनी भारतीय आनी तातूंत 10,000 वयर गोंयकारांनी पासून दीस रात काम करून कितल्योश्योच नवीन व्हडल्यो कंपनी बांदल्यो. TCS, इन्फोसिस, विप्रो, मास्टेक आनी हेर. आयज भारताची IT आनी रिलेटेड इंडस्ट्रीज $150 बिलियन म्हणजे 15,000 कोटीचो वर्साक धंदो करतात आनी ह्या फुडें हो आनीक नेटान वाडत वयतलो. पूण ह्या व्हडल्या प्रकल्पाची एक धड सावडी सुद्दां आमच्या गोंयांत अजून पडली ना. आमचें गोंय जें येन्ना मेरेन एक सिलिकॉन व्हॅली जावं येतालें तें अशेंच उरलें. गोंयांत मॉडर्न नोकऱ्यो नाशिल्ल्यान दर वर्सा 2 ते 3 हजार शिकुल्ल्या आनी बाकीच्या गोंयकारांक आजून बी गोंय सोडून वचचें पडटा. हाका लागून आमचें गोंय आनी गोंयांतलीं बाबडी गोंयकारां खूब फाटीं उरलीं आनी राजनिती आनी भ्रश्टाचार करप्यांच्या चोपक्याक सांपडली. कितलें सोबीत आमचें गोंय, कितलो मोळ आमचो लोक आनी कितली व्हडवीक आमकां आमच्या गोंयकारपणाची. पूण बुक्या पोटार गोंयांत रावून न्ही म्हणून गोंया भायरसून तिंकडेन कोणाच्यानूच गोंयांतलें गोंयकारपण सांबाळूंक न्ही म्हूण फुलोवंक जायना हें खरें. आमच्या फुटक्या नशिबान गेल्या 20 वर्सांनी आमच्या मंत्र्यांक टुरिजम, मायनींग आनी जमीन विक्रेपणां सोडून आनी कांयच सुचलें ना. ITच्या नांवार फक्त नाका जाल्लीं स्कॅन्डलां, भ्रश्टाचार, पोक्यो पॉलिसी आनी बेअक्कलीच्यो स्किमीच जाल्यो. ह्या सरकारान सुद्दां इलेक्शना टायमार 6 म्हयने म्हणिल्ले ते 4 वर्सां लायली एक 4 पानांची IT पॉलिसी आनी एक कापसदादीचो IT डायरेक्टर हाडपाक. ह्या 4 वर्सांनी 10 ते 12 हजार गोंयकारांक पोटा खातीर आपल्या बायल भुरग्यांक, घरादारांक, जाणट्या आवय बापायक सोडून गोंया भायर वचचें पडलें. मोगाच्या भाव भयणांनो, हांव विन्सेंट टॉस्कानो. IT नोकरे खातीर 18 वर्सां पुण्यांत रावून आख्खो संवसार भोंवल्लो असो गोंयच्या शोरांव गांवचो पूत. ह्या 18 वर्सांनी म्हज्या मायपायक आपल्या गांवांतले कश्टांनी बांदिल्लें घर सोडून एका परक्या शारान मजेशीर रावून निमणे दीस काडून सोंपचें पडलें. चिंतल्यार काळीज पिंजता म्हजें. पूण अशेंच आनी हाचे पेक्षा खूब वायट इस्ताद जाला, हाल जाला आमच्या गोंयकारांचो. तर हें सिट्युएशन बदलपाक आनी गोंयकारांनी गोंयांतूच गोंयकारपण कशें सांबाळूं येता, फुलोवं येता हें दाखोवपाक हो आमचो गोवा IT प्रोफेशनल्स वो GITP ग्रुपाचो प्रोग्राम आमी तुमच्या मुखार दवरता. सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. पूण खरेंच काय टॅक्नॉलॉजी आनी IT वापरून गोंयकारांचो गोंयांत फायदो जातलो? आमचो जो स्टेटीचो जो इकॉनॉमी आसा, अनएम्प्लॉयमेंट आसा, हे जे प्रॉब्लम्स आसा अनएम्प्लॉयमेंटाचे ताजे ते सॉर्ट आउट जातले, ते सॉल्व जातले आनी आमचो सगळ्यांचो उद्धार जातलो. गोंयाचें नांव वयर येतलें कित्याक गोंयचे भुरगे तरणाटे आसा ते आतां हातून स्टार्टअपान बी इंट्रस्ट घेता म्हणून. As all of you are aware that mining resources are finite. One day the resources will get over, whereas the human mind will never get over. It moves from one generation to the other. It gets the entire society from one level to the other and creates so many jobs, as we have seen in different parts of the world and also in different parts of India like Bangalore, Pune, Hyderabad. So why not Goa? एक बेरोजगारी कमी जातलीच, पण दुसरी गजाल म्हणजे IT इंडस्ट्री इज नोन एज अ ग्रीन इंडस्ट्री. सो जे इतर इंडस्ट्रीज असतात, केमिकल इंडस्ट्री अँड अदर कायंड ऑफ इंडस्ट्रीज, दे क्रिएट लॉट ऑफ पोल्युशन अँड एनवायरमेंट कन्सर्न्स आर देर. सो IT इंडस्ट्री वोंट अराइज दोज कायंड ऑफ कन्सर्न्स. गोवा इज नोन एज अ ड्रीम टुरिस्ट लोकेशन अँड मॅनी पीपल लव टू कम टू गोवा. So definitely, if doors open for IT industries in Goa, many companies would definitely like to come to Goa. शिकुल्ले गोंयकार जे टॅक्नॉलॉजीच्या जगान जे काम करतात तांचें मत कितें आसा काय? Opportunities in terms of doing business, in terms of revenue generation, in terms of making things that you could never imagine you could do it sitting at home. पयलींचो गोवा जे लोक चिंत्ताले ते फक्त ट्युरिजम रिलेटेड आसतालें आनी आतां असो जो ट्रेंड आयिल्लो आसा जी IT हो जो फोकस जाल्लो आसा
जशें गोंयकारूच गोवान एक कंपनी फॉर्म करता IT सर्विस आसूं नाल्यार कितें डिझायनिंगान आसूं आनी विच इज एक प्रमाणे एक गूड सायन आसा. 10 वर्सां पयलीं जेन्ना हांव ग्रॅज्युएट जालो आयटीन तेन्ना ओपन डेस्टिनेशन्स एक म्हाका असो तेंको आसलो जेका जो धरून हांव आतां फाटलीं 10 वर्सां वयर चडलां आनी आय हॅव डन गूड. IT गोंयान आशिल्ल्या कारणान म्हाका म्हज्या होम टावन गोंयानूच आनी म्हाज्या घरा स्वता रावपाक मेळ्ळें वीच वॉज गूड फॉर मी. आय मीन म्हाका म्हाज्या फॅमिलीक पळोवपाक मेळ्ळें. Pollution free and knowledge based economy. I'm a Goan born here, studied in GC, and then I went abroad, was for 10 years in the United States, but I was always pining to come back to Goa. And with open destinations here, it has given me that opportunity to be back here. I've enjoyed my last 6 years here. We find different ways to earn a living using IT. And secondly, most of the youngsters can actually get into IT and generate their better livelihood than what they are doing now. After a year after my wedding also, I was not in Goa and I was looking for a job, and this IT setup actually helped me set up my family and other things over here. गोंयचे लोक गोंयानूच उरता. मायग्रेशन जायना, मास मायग्रेशन म्हणटात तें, कारण आमचे इंजिनियरींग कॉलेजीस खूब जाल्यात गोंयांत आनी वर्साक खूब IT इंजिनियर्स भायर पडटा आनी ते जर गोंयान रावना जाल्यार गोंयचें गोंयकारपण सोंपतलें. And of course, I can have my lunch here and I can go home very easily. It perfectly suits the nature of Goans because you don't require huge land for that matter, or you don't require any kind of facilities which damage the environment around you. आमच्या गोंय सरकारा वांगडा हे टॅक्नॉलॉजीचे दिशेन काम करपी जे मनीस आसात तांचे ह्या बाबतीन कितें मत आसा तें आमी आयकून घेवया. म्हाका दिसता की ते अशें जर केलें जाल्यार गोंयच्या भुरग्यांक आमच्या गोंयच्या तरणाट्याचें फ्युचर एकदम बरें आसतलें. Which will create jobs in the service sector, which will create highly skilled jobs, which will create great value, great wealth, and totally change the face of Goa. I'm very hopeful and I'm connected to Goa because Goa for me is my homeland. Our temples are here. All of old temples, 400, 500 temples are here. I'm a Konkani speaking person, and for people like me, Goa has a special place in the heart because you can't take out Goa from the heart of any Konkani. Goa itself is a very conducive place for IT activity. We have a lot of talent that has not only been developed here, but there's a lot of innovation and groundbreaking, path-breaking innovations that have happened in Goa, which the world needs to see. As a matter of fact, it's not only the world, but even Goa needs to know that these things exist. And since this is intellectual work, you'll also see a lot of patent creation, product development, services development. So in terms of income trajectory also, I think we are looking at a robust revenue side to this expansion and growth of the IT sector. You create a value chain not only at the top, but it also filters down to other services which are ancillary feeder services for the IT companies. So you will have a lot of demand for employment for skilled labor, semi-skilled labor, unskilled labor. And I think this will create jobs for locals. With startups coming in, you will find a lot of value addition to existing services, both in the private and the public domain. Because startup companies would naturally want to try to also get a share of the local market. So you will see a lot of digital initiatives in this space that will result in savings for people, savings of time, savings of money. Across industry, you will find that this will have a multiplier effect, and the benefits of this will not only be confined to the IT realm, it would benefit practically every doorstep of Goa, and it will benefit, I think, largely all segments of the Goan population. This is a place where most creative people want to make their base, and I think this is something which we Goenkars must leverage on and take full benefit of. एकेडमिक वर्गाचे मनीस जावं कॉलेजचे प्रोफेसर जावं एड्युकेशनिस्ट हांचें मत कितें आसा काय टेक्नॉलॉजी बद्दल? Goa has traditionally been into mining and tourism, but as we have already seen the impact of the ban on mining, which has very badly hit the economy of Goa. Also, tourism is no longer as sustainable as it was before, because in India, almost every state is advertising itself as a next tourist destination. So Goa is no longer unique in that front.
So we need to look beyond mining and tourism now, and with the youth that we have in Goa, I think IT, information technology, is the way to go forward. रुदीक करून आयज काल IT इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी इतलें शिकप वाडलां की ह्या आयज आधुनीक काळांनी ताचेरूच सगळें आमचें चलता म्हणूंक जाता. खंय बँकान वच IT गरजेची, ऑफिसान वच IT गरजेची. सो ह्या नात्यान हें शिक्षण तर कोणाक आसा आनी कंप्युटरा वयर तो कोण शिक्षण करता तो शिक्षणा बाबतींत ताच्यान घरान बसून पासून कितलें जोडूं येता वा कितलें आपल्या फुडाराचें चिंतूं येता. हांवें आमची भुरगीं पळयल्यात जे आतां पुण्या बॉम्बे काम करतात ते सदां विचारतात की गोंयांक अजून ऑपॉर्च्युनिटीज कित्याक येवना. मेनी ऑफ देम आर इंट्रस्टेड इन मुवींग डावन टू गोवा इफ रायट ऑपॉर्च्युनिटीज आर available in Goa. तांकां दिसता they are saying that we don't mind even taking a pay cut. इंडस्ट्रीची एक स्पेशालिटी आसा की it really doesn't matter where you are located. You can get connected from anywhere, anytime, as long as you have a right connectivity. म्हळ्यार भुरग्यांक विलेजांक रावून कळ्ळें का पसून काम करपा जाता, घरा कडेन रावून पसून काम करपा जाता. मागीर तांकां सिटींकच येवपा अशी गरज ना. आजकाल इवन तुगेले टॅक्सी ड्रायव्हर आनी हे तुगेले ट्रान्सपोर्ट पीपल आर यूजिंग दीस टेक्नॉलॉजी लायक GPS फॉर लॉजिस्टिकल पर्पज. आतां तरी खरें दिसलें तुमकां शाणेपणान भ्रश्टाचार आनी आपसुवार्थीपणां पयस करून जर सारकेपणी जर गोंयकाराच्या फायद्याक गोंयांत IT केली जाल्यार खऱ्यांनीच बरे दीस येतले आमच्या गोंयांत. एक बरी खबर सांगची म्हणल्यार थोड्याशा गोंयकारांनी चडशा तरणाट्यांनी गेल्या वर्सांनी ल्हान ल्हानश्यो IT आनी टॅक्नॉलॉजीच्यो कंपनी सुरू केल्या. ह्या कामान तांकां सरकाराचो कांय आदार जालो ना तें तर खरें, पूण पोरण्या कलमेल्ल्या वांकडे तिकडे सरकारी कायद्यांक लागून ते खूब घुस्मटले. तरी आसतना दे नॉट ओन्ली सर्वायव्ड, दे थ्रायव्ड. आनी हांकां आमी वालोर म्हणपाचो. आनी तांणी गोंयांतूच न्हय भारतांत आनी आख्ख्या जगान नांव कमयलें. हाची आमकां व्हडवीक आसपा जाय. आमी प्रायमरीली मोबायल ॲप्लिकेशन डेव्हलप करता आनी जे कंपनीक मोबायल ॲप्लिकेशन स्ट्रॅटजी डेव्हलप करून दिता जे प्रमाणे तेंचे बिझनस जो आसता तो बिझनस मोबायल जावन वर्ल्ड वायड स्प्रेड जावूं शकता. सो मोबायल म्हटलें काय आमी ॲप्लिकेशन iOSाचेर, एंड्रॉयडाचेर आनी क्रॉस प्लॅटफॉर्माचेर डेव्हलप करता. आमचे जे क्लायंट्स आसा जे इंडियेन सुद्दां आनी इंडियेच्या भायर सुद्दां आसा. इंडियेच्या भायर म्हटलें जाल्यार ऑस्ट्रेलिया, नॉर्वे, स्पेन आनी US हे आमचे प्रायमरी टार्गेट्स आसा जे आमचे क्लायंट्स आसा जे आमचे मोबायल डेव्हलप जे केलेले आसा ते यूज करतात. And we specialize into travel software. We are headquartered in London and we have the main operations happening from the Goa center that we have. We are in the travel business, travel software business for the last 16 years and we are proud to say that for the last 11 years we are running the show successfully from Goa and it's mainly the locals that are the local Goan talent that is actually driving the entire show. We are 90% of the staff that is local and we are today one of the leading travel solution software provider globally. You talk of any continent and we'll have our clients there which are being served by our software and supported by our services. In India, we are one of the largest travel software companies and Goa, as is probably is known, that we are the second largest software development company.